उबो रावला आमचो कलीग जीत आरोलकराचो जे रेजोल्युशन मूव केला रिगार्डिंग मुणकार रायट टू मुणकार्स. स्पीकर सर, हांव मुद्दमून सांगपाक सोदतां जो मुणकार एक्ट येयल्लो तो जो रायट मुणकारांक रायट आसा तो प्रोटेक्ट करपाक लागून येयल्लो. सामान्य समाजाचे लोक आसा, बहुजन समाजाचे लोक आसा, तांकां खंय ना खंय जो अधिकार मेळोवपाक जाय त्या अधिकाराक लागून काडलो. आनी तो सुरवातीक हांव मुद्दमून उल्लेख करता ते म्हणजे शशिकला काकोडकर जी आदली मुखेलमंत्री आसली आनी एकूच वुमन जी मुखेलमंत्री आसली तेंच्यांनी हो जो मुणकारियल एक्ट जो आसा तो इम्प्लिमेंट केलो. आनी म्हाका दिसता आमचो सद्याचो मिनिस्टर एग्रीकल्चर मिनिस्टर रवी नायक हो त्या टायमार तेंच्या वांगडा उपस्थित आसलो. त्या टायमार तेंच्यांनी ह्या मुणकार एक्ट हाडपाक लागून तेंचोय खूब हातभार लागलेलो आसा. तेज्या पयलू जी कोर्टान मॅटर चलताली तेन्ना पासून आमचो मिनिस्टर जो आसा रवी नायक बाब तेणेनूय हातभार लायला आनी गोंयचे जनतेक न्याय मेळोवपाक जाय. आनी जे सामान्य समाजाचे लोक जे आसा खरेंच तांकां गरजेवंत लोक आसा जशें जीत बापान सांगलें आनी तेणेन उदाहरणां दिलीं की कशें आजून पर्यंत आमचे जे बारीक समाजाचे लोक आसा तांकां आजून पर्यंत त्रास जाता. आनी मुणकार एक्ट त्याच कारणाक लागून हाडलेलो की खंय ना खंय तो बेनिफीट जो 300 स्क्वेअर मिटर जो जागो आसा विलेजीन जावं 200 स्क्वेअर मिटर आसा मुन्सिपाल्टीन हें मेळचें म्हणून. आतां 1975 हो एक्ट जालो, हो एक्ट येयलो आनी आयज आमी आसा खंय, आयज आमी आसा 2025 आनी 2025 वर्सा पासून आजून पर्यंत जो मुणकारेल केसीस आसा ह्यो पेंडींग आसा. आतां 2024 तुमकां सांगता स्पीकर सर की पेंडींग ज्यो केसीस आमी एलक्यू घालून मागलेल्यो तेन्ना आमकां पळोवपाक मेळलें की 4804 ज्यो केसीस आसा त्यो पेंडींग आसा. नॉर्थ गोवान 2697 आनी सावथ गोवान 2107 इतल्यो केसीस स्पीकर सर पेंडींग आसा. आतां एकांतल्यो मातश्यो कमी जाल्या आसूंक शकता पण स्पीकर सर हांव एक सांगता की बाकीचेय कलिग्स आमचे तांकांय जाणीव आसा की आयज प्रत्येक म्हटल्यार आमकां पासून कितलेशे जाण मेळोवपाक येता. आयज हांव सांगपाक सोदतां आमच्या मतदारसंघान एकटो म्हाका परत परत येवन मेळटा तेजी 35 वर्सां केस पेंडींग आसा. स्पीकर सर ना हांव मुद्दम आमकां खबर आसा, सगळ्यांक खबर आसा स्पीकर सर ना मुद्दम सांगता की आयज खंय ना खंय आमकां ह्यो ज्यो केसीस आसा ह्यो टोटल काबार करपाक जाय. आतां लास्ट टायम हेच्या पयलू पासून सीएमान एश्युरन्स दिल्लें, मिनिस्टरान एश्युरन्स दिल्लें की ह्यो केसीस आमी काबार करतले, बेग्यानचे बेगीन क्लियर करतले म्हणून. बट आजून पर्यंत जाल्लो ना. आनी एक सांगूंक सोदता स्पीकर सर, आयज खंय ना खंय दिल्लीकार हे जी दिल्ली लॉबी आसा ही येयल्ली आसा आनी ह्यो जो जागो आसा हो मुणकारा सकट घेता. मुणकारांक कांयच खबर ना, मुणकार थंय केसी झगडटा आनी हांगा जागे गेलो. आतां स्पीकर सर हितून जो न्याय आसा हो मुणकारांक मेळना. बारीक लोक जो आसा तो थंय वयता परत परत मामलेदारा फुड्यान नाचता. मात क्लियर ज्यो केसी जावपाक जाय टायमली क्लियर जावपाक जाय त्यो स्पीकर सर आजून जावंक ना. आनी तेकाच लागून जो रोड आसा एक्सेस पाथवे आसा हांव आमच्याच नेवरा पंचायतीची सांगता स्पीकर. आतां रिसंटली एकटो जो देल्लीकार आसा तेणें एक जागो घेतला आनी तो जागो घेवन तो प्लॉटींग डेव्हलप करता. आयज खंय ना खंय तो जागो जो रोड आसा तो पयलूच्यान आसा स्पीकर सर. मात आजून पर्यंत तो रिजनल प्लॅनान दाखोवंक ना स्पीकर सर. आजून पर्यंत तो जो मुणकारांक रोड वयता तो आजून पर्यंत दाखोवंक ना. हें स्पीकर सर कित्याक लागून जाता, आयज खंय ना खंय रेव्हेन्यू ऑफिसर जे आसा तेंच्यांनी हे रोड आनी एक्सेस पाथवे हे नोटिफाय करपाक जाय. आयज सदांच स्पीकर सर झगडी जाता ते काडटा आनी पुलीस स्टेशनार धाडटा. सो हेका लागून खंय ना खंय हो जो कायदो आसा हो कायदो सारको इम्प्लिमेंट करपाक जाय. रेव्हेन्यू ऑफिसर हांव परत एकदां मागता की आमकां स्पेशल रेव्हेन्यू ऑफिसर जावं स्पेशल जो मामलेदार आसा जावं डेप्युटी कलेक्टर हुएवर इट इज तांकां अपॉयंट करपाचें तालुका वायज आनी तांकांच दवरपाचें. कित्याक आयज कितें जाता मामलेदारांक खूब हजारांनी कामां आसता, फाल्यां तांकां खंयचे कामां दिता मागीर ते तितून बिजी उरता. स्पीकर सर हें जावपाक जायना आनी ताकाच लागून हांव डिमांड करता की स्पेशल मामलेदार अपॉयंट करचो एवरी तालुक्यान आनी तेन्नाच खंय ना खंय ह्यो केसी क्लियर जातल्यो. तो क्लियर जाले म्हणटकूच ताका दुसरे कामाक लाया, तेच्या पयलू ताका दुसऱ्या कामाक लावपाचें ना. प्लीज हांव मिनिस्टरा कडेन तशेंच सीएमा कडेन रिक्वेस्ट करता हें जाल्यार ह्यो केसी क्लियर जातल्यो ना ह्यो केसी अश्योच पेंडींग उरतल्यो.